जरी तो मनोहर पर्रीकर आणि बीजेपी कॉमिटमेंट असली जाल्यार ताणें पणजेसून ओडगांव रोड कित्याक केलो? भाव भयणांनी हे आमच्या कम्युनिटीचेर एक शाप घालूंक सोदता, एक रॉंग इन्फॉर्मेशन दिवंक सोदता आणि आमकां चेपून दवरूंक सोदता आणि गोंयचे आणि आमच्या गांवचे डेव्हलपमेंट दाबून दवरता आणि लूट मारूंक सोदता, गोंयांत इबून काडूंक सोदता. काल हांव कार्नावालाक वचपाक तयारी करतालो तेन्ना म्हाका म्हाज्या इश्टान एक फोन करून सांगलें आदोना कालवी गांवांत एक बस दर्यात पडली म्हणून. तेन्ना हांवें म्हाज्या कार्नावालाचे प्लॅन कॅन्सील केले आनी 2 इश्टांक घेवन हांव कालवी आदोना गांवांत गेलो. जेन्ना त्या गांवांत हांव पावलो आणि खरें म्हाज्या दोळ्यांनी हांवें पळयलें जेन्ना काळजाक दूख लागली आनी दोळ्यांनी म्हाज्या दुकां आयली. ल्हान ल्हान भुरगीं ती त्यांची मोडी वयर काडटा ती म्हाज्यान पळोवंक जायना जाली. तेन्ना म्हाका विचार आयलो असलो डेव्हलपमेंट हो आमकां आमच्या गांवांत जावं, असले गेट हाऊस आमच्या मोस्ट डेव्हलप स्टेट घडटा हे म्हाका पळोवन खूब दूख लागलें. आयज आमी दिल्ले पॉलिटिशियना कडेन जेन्ना आमचे टुर्नामेंट जाता फुटबॉल कसले मिटिंग्यो जाता तेन्ना आमचो हो एक खूब आदलो प्रश्न एक फुटबॉल ग्राउंड आमच्या गांवांत आसचो. जेन्ना आमचे भुरगे वायट रस्त्यार पावता तेन्ना सगळ्याक तेका वाटा दाखयता, पूण आमचे कडेन तेंकां एक ग्रांट दिवपाक जायना, एक तेंचे टॅलंट आमच्यान एक्सपोज करून तेंचे टॅलंटाक एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवपाक जायना जाल्यार आमी तेंकां कशें ब्लेम करूंक शकता? सगळ्यांक विचारल्यार आमच्या गांवच्या लोकांक विचारल्यार आनी म्हाज्या फ्रेंडांक विचारल्यार फुटबॉला ग्राउंडाचें नांवूच घेतल्यार सगळे म्हाजें आरे पुरो बाबा म्हणटा आमी मारून मारून थकले, पूण तुमकां सांगता हांव थकूंक ना. आनी म्हाका खूब विश्वास आसा आनी खात्री आसा हो फुटबॉल ग्राउंड आमकां दिल्यार फळ भाव मनोहर पर्रीकर. आणि बाई तुजे कडेन हांव रिक्वेस्ट करता, जरी तर तुजो सरकार येलो आनी शेड्यूल येतलो तूं फुटबॉलाची ग्राउंडाची आमची पेपरवर तयारी दवर, पूण धाकटो रिक्वेस्ट कित्याक आमी थिंगा टुर्नामेंट करता आनी जेन्ना बॉल त्या रस्त्यार पावता तेन्ना खरेंच सांगता एक ऑर्गनायझर म्हणून कांयच म्हाजे गबागब जाता. तो प्लेयर त्या ग्राउंड रस्त्यार पडत जाल्यार तेजो बऱ्याचो शेवट कितें जातलो? तेका लागून बाई तुजे कडेन हात धरून प्रार्थना करता की तूं येयलो जाल्यार पयलो तुजो ग्राउंडा वयलो रस्तो एक आमचो मोगाल दोन म्हणून हांव रुपेश हलनकर आनी संतोष आकडकार जो पांडुरंग देवस्थानाचो प्रेसिडेंट आसा आनी आमी आमचे वांगडी म्युनिसिपालिटीन आमी मेळाक गावपाक गेले. हांव क्रिश्चन ते हिंदू पूण हो गांवचो प्रॉब्लम म्हणटा आमचो सगळ्यांचो प्रॉब्लम म्हणून हांवें त्या प्रॉब्लमान भाग घेतलो आनी तेच्या बरोबर वचून मेरे बाप यतीम पारेख आसलो. आयज यतीम पारेकार आमचे सगळे आयकून घेतले, फायल पळयली, पेपरार चॅक केली, बाबा संतोष आकडकार तेजे कडेन प्रश्नाचे सगळे जबाब दिले, पूण मुसुंडी करपाचो ताणें आपलो मान हालोवंक ना. आयज तो खंयच्या तोंडान आमच्या गांवांत येता वोट मागूंक म्हणटा यतीम पारेख जरी तर तूं मेयर आसून तुजे कडेन प्रॉब्लम सॉल्व जायना जाल्यार तुजेर आनी कसो विश्वास दवरूं की तूं आमचे फुडले प्रॉब्लम सॉल्व करतलो म्हणून? Once again, I request the new generation of voters, the young and the educated ones, keep your hand on your conscience. Now educated and be happy and be proud and take this golden opportunity to vote for one of the most educated contestants
for the PNG in particular and in Goa Legislative Assembly. I request the new generation of voters, my young friends, don't fall prey to the cash or to other goodies. I know. Please act responsible. You are the future citizens. The future responsibilities are in your hands. The future of Goa is in your hands. So I hope and pray that you will elect and select the most educated and a person who has proven himself and governed and a well-experienced personality like Mr. Manohar Parrikar. I request you all to vote for him. आम्ही 5 वर्षा फाटी बाहेरचो सरकार पळयलो 5 वर्सांनी आता आम्ही काँग्रेस सरकार पळयलो सांगपाचे म्हळ्यार चॉयस आमच्या हातीन आसा आमचो फुडार आमच्या हातीन आसा एज अ चीफ मिनिस्टर ताणें गोंयांत कितें करूंक ना थोड्याच दमान ताणें आपल्या कडेन कितें जाता तें करून दाखयलां एज अ ऑपोजिशन लिडर एक प्रश्न तेंचे टीव्हीर पळोवन हांसूंक येताले ते होमवर्क करून घेनासले वो तांकां फायटीच ना अशी दिसताली एज अ चीफ मिनिस्टर एज अ ऑपोजिशन लिडर दोन्ही ताणें भागपाट करून म्हाका दिसता आता तो सारको मॅच्युअर्ड जाला वेल एक्सपिरियन्स अँड दिस इज द गोल्डन ऑपॉर्च्युनिटी आमचो वादीक शिको आमी मनोहर पर्रीकाराक मारून बीजेपीक चड निवड करपाक